जीव देव आमच्या दोळ्या मुखार उंड्याच्या रुपांत हाजीर आसा. जेजू आमचो सुमी, आमचो देव. देवाचें उतर अशें आमकां भासायता. जी कोण ताचेर बाबाट दवरतात तांकां आशिर्वाद आसा. जी कोण ताचेर बाबाट दवरिनात तांचेर कास्तीचें फर्मोण पडलेलें आसा. सगळ्या बाबाडतान, सगळ्या ल्हानविकायेन आमची मान बागोवन जेजूक नमस्कार करुया. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो. मनशाच्या मोगा खातीर देवूच मनीस जालो. आनी आयजूय तोच देव मनशा मदें जियेता. ह्या परम संस्कारांत, ह्या पवित्र उंड्यांत देव आयजूय जियेता. हें व्हडलें विस्मीत देव आमच्या पासत करता. त्या पासत देवा कारगा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. स्तोत्रांचें पुस्तक अशें आमकां शिकयता. स्तोत्र 145. देवा म्हज्या राजा, हांव तुजी वडवीक गायतां. तूं म्हजी कुशालकाय, तूं म्हजें बोड. कुडीन जीव आसोसोर सर्वेस्वराची वाखाणणी करतलो. सगळे म्हजे जिणेंत म्हज्या देवाक गितां गायतलो. स्तोत्रकार असो उद्गारता. हालेलुया, हालेलुया. 2025 उत्सवीक वर्स. आनी ह्या वर्साचो मुखेल माज, the focus of this jubilee year is the crucified Christ. कुर्सार खिळायल्लो जेजू जावन असो माज ह्या वर्साचो. ज्या ज्या मनशांक जेजू भेटलो, जावं तो सिमांव पेद्रू, मारिया मग्दलेन, जाकेऊस, तांकां ताणें आपली मोहिमा दाखोवली केली. आदल्याय कोरारान आमी हेंच पळयता. ज्या ज्या मनशांक देव भेटलो, मोसेस, अब्राम आनी दुसरे प्रवादी, इसायास, देव तांकां आपली मोहिमा दाखोवळ करता. आनी ज्या ज्या मनशाक देवाची मोहिमा पळोवंक मेळ्ळ्या, तांचें जिवीतूच आख्खेंच त्याच सरपदवेदार देवान बदलला. हालेलुया, हालेलुया. भाव भयणीनो, ह्याय वेळार सायबा तुजी मोहिमा आमचेर पाठय. आमी तुजी सोमया. आमकांय तुजे मोहिमेन बोर. कित्याक तुका एकल्याकूच आमी बसता. तुका एकल्याकूच आमी पांयां पडटा. तूं आमचो सोमी, तूं आमचो देव. Let your glory fill this place, Lord. We pray.
You alone are holy. You alone are worthy. You deserve all glory. Jesus, you alone. Let your glory fill this place. Let your praises fill my heart. Let each vessel offer unto you be a sacrifice of praise. You alone are holy. You alone are worthy. You deserve all glory. Jesus, you alone. You alone are holy. You alone are worthy. Jesus, you deserve all glory. Jesus, you alone. खुर्सार खेळायल्लो जेसू या वर्सा आमी ताचे रुदीक नियाळ करतले ताच्या जल्माचो वरोस मनान धरून हे उत्सवीक वरोस आमी संभ्रमता आयजूय खुर्सार खेळायल्ल्या जेसूक तो देव म्हूण मानून घेवंक जायत्या जाणांक आवड जाता आयजूय खुर्सार खेळायल्ल्या जेसूक मनशां नाकारतात आदीं तशें जालें खुर्सार खेळायल्लो जेसू देव म्हणून मानून घेवन थोड्यांक तें पिशापण थोड्यांक खंटाळो पूण देवाचें उतर अशें परगट करता जांकां देवान आपयल्यां जांकां देवाचें आपोवणें आहा ज्या मनशांक देवाची कृपा आहा तांकां तोच खुर्सार खेळायल्लो जेसू देवाची शक्ती देवाची जाणवाय आनी ही जाणवाय जांकां मेळ्ळ्या ती सुभागी हालेलुया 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 खुर्सार खेळायल्लो जेसू बापाचो मोग दाखोवन करता खुर्सार खेळायल्लो जेसू बापाची महिमा crucified Christ reflect the love and the glory of God. त्या पासत भाव भयणींनो हे दोळ्या मुखार हाडुया हे सादे मनीस पेद्रू जुआंव जाको तांकां दोंगरार तो घेवन गेलो आनी थंयसर तांकां आपली महिमा दाखयली अखंड वावराडी अखंड हातयारां ताची ते जाली मारिया मगदलेन मार्था ताणें म्हटलें तूं बावाट दवरशी तूं देवाची महिमा पळयतली आमी बावार्थाची मनशां आनी त्या पासत हांगासर ही लांबदीक वाट चलोन आयल्या आनी हांगासर हो बावार्थाचो समारोम बावार्थाची यात्रा बावार्थाचो समारोम हालेलुया हालेलुया मिसाच्या बलिदाना पयलें मिसाचे समारोमणे पयलो हो थोडोसो वेळ आमी मागण्यांन सारुया थोड्यांचे पांय वोवल्यात हांव जाणा कोणाकूय बसूंक जाय बसूं येता पूण इल्लोसो वेळ पयलो थोडोसो वेळ देवाची वाखाणणी करुया इल्लोसो वेळ देवान आमचें सवें जायतें बरेंपण केलां
व्हड व्हड विस्मितां आमच्या जोण एकल्याच्या जिवितान केल्या, आमच्या घरांनी केल्या, आमच्या फॅमिलीन केल्या, आमच्या इगोर्जांनी केल्या, आमच्या गांवांत केल्या. त्या पासत हो थोडोसो वेळ देवाक आर्गां दिवया, देवाक दिन वाचुया. कित्याक देव बरो आनी तो आपलें बरेपण आमकां दीत आहा. थोडी दिन वाचणीची मागणी देवा मुखार दवरुया. आनी दर एका दिन वाचणीच्या मागण्या उपरांत दुलपद आमी गायतले हांव. अर्गां तुका सोमिया, ओ थँक्यू जिजस. ही दुलपद आमी गायतले हांव. मोगाच्या जेजू, आमी तुका आर्गां दिनवास दिता. ह्या काळा खातीर वर्साच्या वर्सा हो प्राचीत काळ तूं आमकां फावो करताय. आनी ह्या काळांत तुजेर आनी तुज्या मोगाचेर नियाळ करूंक, तुजेर आनी तुज्या उतराचेर नियाळ करूंक, तुजेर आनी तुज्या कोश्टांचेर आनी खुर्साचेर नियाळ करूंक व्हडलो सोयेग आमकां मेळटा. ह्या प्राचीत काळांत आमी जायतीं जाणां तुजे कृपेन वाडटा. त्या पासत तुका आर्गां, तुका दिनवास. मोगाच्या जेजू, आमी तुका आर्गां दिनवास दिता. केरीत भाशेन तुज्या देवीक आसण्या खातीर हे परम संस्कारांत तूं खरेपणी आजीर आसाय. मिसाच्या भेटेंतल्यान तूं आमचे मोदें आजीर जाताय आनी आमच्या सांगाताक दर घोडयेक तूं जियेताय. हे पासत तुका आर्गां, तुका दिनवास. सगळ्यांनी गायन करचें. आर्गां तुका, आर्गां तुका, आर्गां तुका सोमिया. आर्गां तुका, आर्गां तुका, आर्गां तुका सोमिया. Dear Jesus, we sincerely thank and praise you for all that you have suffered for our sake, especially in the Garden of Gethsemane and on Mount Calvary. Your sufferings and death on the cross manifest the depth of your love for us and the entire humanity. For this great love of yours, all praise and thanks to you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, from my heart. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, from my heart. Dear Jesus, all your life you walked on foot. You chose to be poor. You did everything pleasing to your Abba. You have set an example of simple and humble lifestyle. Everyone who walked in your footsteps and all those who tried to emulate your lifestyle. You transform them into channels of your love and goodness. For this great miracle of your power, all praise and thanks to you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, from my heart. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, from my heart. मोगाच्या जेजू, आमच्या गोंय राज्या पासत आमी तुका आर्गां दिनवास दिता. आमच्या गोंयांत हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान मोदें व्हडलो एकवट आसा. आमचें मोदें व्हडलो मोग
इश्टागोत आसा. आमचे मोदें भावपण आसा. जोरूय आमचो धर्म वेगळो, आमचें मोदें मनीसपण आसा. ह्या बरेपणा खातीर तुका आर्गां, तुका दिनवास सोम्या. Somia, arga tuka donia. आमच्या जोण एकल्याच्या जिवितांत आमी ओजारांनी बेसांवां देवा कडसून घेतल्यांत. बापान आमकां संवसारांत जल्माक काडल्यांत आनी अशींच साणूक नात. मोगान आमचें जिवीत निटयलां. आपल्या पुता जेजू वरवीं ताणें आमची सोडवण केल्या आनी तोच देव आपल्या आत्म्या वरवीं आमकां चलयता, आमकां सांबाळटा, पवित्र करता. त्या पासत भावांनी जोण एकल्यान ह्या वेळार एकूच मिनट भर तुज्या ओंठांचेर देव तुका सुचयता. देवाचो आत्मो तुका सुचयता. तुज्या मनांत कितें येता, तुज्या ओंठांचेर कसली वाखाणणेची उतरां ती घेवन एक मिनट भर देवाची वाखाणणी करुया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. अर्गा तुका बापा, अर्गा तुका बापा, अर्गा तुका बापा, अर्गा तुका बापा. मोहिमा तुका जेसू, मोहिमा तुका जेसू, मोहिमा तुका जेसू. वाखाणणी तुका जेसू, वाखाणणी तुका जेसू. थँक यू होली स्पिरिट, थँक यू होली स्पिरिट, थँक यू होली स्पिरिट, थँक यू होली स्पिरिट, थँक यू होली स्पिरिट. हालेलुया, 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 हालेलुया. देवाचें उतर आमच्या पावलांक, आमच्या जिविताक उजवाड. देवाचें उतर आमची कुडीक पेकोवणी. देवाचें उतर आमकां सुटका हाडटा. The word of God is a lamp to my life. Word of God brings healings to my body. It brings deliverance to myself. हे मनान धरून ह्या वेळार सगळे ल्हानविकायेन आनी भावार्थान देवाचें उतर चीत दिवन आयकुया. मार्कू पोरमाने घेतलेलें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. ते जेरिकेक पावले आनी जेजू आपल्या शिश्यांक घेवन आनी लोकांच्या व्हड जोम्या बरोबर जेरिकेक थावन भायर सरतला तेन्ना बार्तिमेव म्हणगे तिमेवाचो पूत म्हणलोलो एक कुड्डो रस्त्याच्या देगेर भिकेक बसून आसलो. नाजरेतकार जेजू तेवशेल्यान वेता म्हूण आयकतच तो अशी बोब मारूंक लागलो. जेजू दाविदाच्या पुता मोजी काकलूत कोर. सोबार जाणांनी ताका बोबाड केली आनी ओगो राव म्हूण सांगलें, पूण तो अदीक व्हडल्यान बोब मारीत रावलो. दाविदाच्या पुता मोजी काकलूत कोर. जेजू थांबलो. तांणी ताका म्हणलें, ताका हांगा आपयात. तांणी त्या कुड्ड्याक आपयलो आनी ताका सांगलें, धीर धर, उठ, तो तुका आपयता. आपलो जुबो सांडून आनी उडून उडून तो जेजू सोरशीं आयलो. तेन्ना जेजून म्हणलें, हांवें तुका कितें केल्लें जाय? कुड्ड्यान ताका असो जबाब दिलो, राबोनी, म्हाका नव्यान नोदोर येवशी कोर. जेजून ताका म्हणलें, वच, तुज्या भावार्थान तुका बरो केला. आनी रोकडीच ताका नोदोर आयली
आनी जेजू वेतालो ते वाटेन तो ताच्या फाटल्यान गेलो. देवाचे उतर हें. बसूया. आमची नदर आल्तारार आसलेल्या जेजूचेर आसूं दी. नदर तकली सकला घालिना काय तुका झेम येतली. इल्लो असो वेळ तुकाच एके भाशेन जागृत दवर. दोळे धांपीना काय कूड मातशी थकलेली आहा. पूण हो वेळ आमकां सगल्यांक कुरपेचो वेळ जावं दी. आशिर्वादाचो वेळ जावं दी. मोगाच्या बाबांनो आनी भयणांनो, मागणें, उपास, दणवण आमी सुरू केल्या. आनी ह्यो वस्तू देवाचो आशिर्वाद आमकां हाडूं. आमचें मागणें, आमचो उपास, आमची दणवण आमकां देवाचो आशिर्वाद हाडूं. देवाचें उतर ह्यो वस्तू आमी गोबराच्या बुधवारा दिसा आयकल्यात. देवाचें उतर आमकां उस्कायता. आमकां उस्कायता मागणें कर, उपास कर, भिक्षा घाल. ह्यो वस्तू करूंक उस्कायता. पूण दुसरे वाटेन भाव भयणींनो, देवाचें उतर आमकां शिडकायता. हांव मागणें कोत्ता तें, हांव उपास कोत्ता तो, हांव जें पिराचीत कोत्ता तें दोनी देव ताचेर नदरूच घालिना जाल्यार कित्याक उपकारता. आमी जें मागणें करता तें, आमी उपास करता, प्राशीत करता तें दोनी देव पळेंच ना जाल्यार कित्याक उपकारता. आमोस प्रवाद्या तिचोर अदीक खोर उतरां तिचोर मेळटात. आमोस प्रवादीच्या 5व्या वेस्वरान पयलींच सुवातेर तिचो अशें मेवता, तुमच्या उत्सवांचो, तुमच्या फेस्तां परब्यांचो म्हाका कांटाळो येयला. म्हाका वीट येता तुमच्या फेस्तां परबो. दोबाज्यान सुद्दां तुमी व्हडल्या जोम्यान भरलीं सुद्दां जाल्यार तें म्हाका मानवना. I hate, I don't like, I despise your feast and I take no delight in your solemn assemblies. हें देवाचें उतर मनांत सांबाळुया. भाव भयणींनो, त्या पासत जेजू अशें म्हणटलो, सगल्या वेळार शिडूक राव. बी ऑन युअर गार्ड. शिडूक राव, चतूर राव. केन्ना वेळ येयत आमी नको. आमी सगलीं जेजूचीं पाटलावदारां आनी जेजूचीं पाटलावदारां, जेजूचे सीस, त्या पासत आमी लांबदीक वाट चलोवन आयल्या. यात्रा आमी केल्या. आमी जेजूचे पाटलावदार म्हणून. भाव भयणींनो, आतांच आमी देवाचें उतर आयकलां. बार्तिमेवस आपल्या जिवितान तो खुशाल नासलो. जेवणा खाणांक घोडेक तळमळ नासलो. कितेंय बिकेचें मेवतालें, बीक मेवताली तातूंत घोडेक जेवतालो. पवित्र पुस्तकाचे विशीं हें कांय म्हणना. तो जेवणाक पालिशेर आसलो तशें कांय ना. कितें पिडेंत आसलो ना. पूण तेज्या जिवितान खुशालकाय नासली. ताच्या जिवितान परते जाल्यार निराशीपण आसलें. कित्याक तो कुड्डो जाल्लो. ताचेर कुड्डेपण आयिल्लें. ताका दिसती पडनासलें. आनी कुड्डेपणाचे हे त्रास, हे वळवळे तो भोगतालो. कुड्डेपणाक लागून ताका मान नासलो. भिकेक कसो पावल्लो. भाव भयणींनो, आमी खुशाल आहा काय?
म्हजो गोराबो खुशाल हा गाय? हो प्रस्न आमी करूंक जाय. बार्तिमेउस खुशाल नासलो कित्याक तो कुड्डो जाल्लो, तेजी नदर पिड्यार चल्ली. हांव खुशाल हा गाय? एम आय हॅपी? एम आय ट्रुली रियली हॅपी? इज माय फॅमिली हॅपी? हो आमच्याय घरांत ह्यो वस्तू उणात काय? भाव भयणीनो, भावार्थाची यात्रा एक व्हडलो सोयेग आमकां आमी मागणें करीत आयल्या. हो सोयेग आमकांच सांगू, हांव यात्रेकार. हांव हांगासर सदां रावपाचो न्हय मनीस. हांव यात्रेकार. आय एम अ पिलग्रीम ऑन दीस लँड. आय मस्ट वॉक टुवर्ड्स माय डेस्टिनेशन. म्हज्या निमाण्या ठिकाणार हांवें वचूंक जावो. म्हज्या जेजूक हांवें भेटूंक जावो आनी ताकाच हांवें म्हज्या जिवितांतल्यान परगट करूंक जावो. भाव भयणीनो, भावार्थाची यात्रा बरी. आमी इतलें लांबदीक वाट मागणें करून, तेस करून, गायन करून आयले हांव. बरी वस्त. पूण पाटलावदाराचें जिवीत हांगासरूच दवरलेलें ना. जेजूचें पाटलावदार आमी, आमचें जिवीत इतल्याचेरूच ना. खरो पाटलावदार जेजूचो संदानान भरलेलो मनीस, बोगसोण्यान भरलेलो मनीस. अ मॅन ऑर अ वुमन विथ अ रेकॉन्सायल्ड हार्ट. ही भोव गरजेची वस्त. क्रिस्तांव मनशाच्या जिवितांत, ताच्या काळजांत राग हा जाल्यार राग हांव दवरतां म्हज्या जिवितांत आनी म्हजोच राग म्हाका पिड्ड्यार करता. हांव क्रिस्तांव म्हणोंक जाता काय? खुर्सार खिळायल्लो जेजू म्हाका हें शिकयता काय? खुर्सार खिळायल्लो जेजू माज ह्या उत्सवीक वर्साचो. द क्रुसिफायड क्रायस्ट इज द फोकल पॉयंट, इज द फोकस ऑफ दिस जुबली. खुर्सार खिळायल्लो जेजू म्हाका बोगसोण्याचो मनीस जावंक मारता. आनी त्या पासत ही वस्त आमच्या जिवितांत उदीक आपणावया. आयज म्हजेच वागणुकेक लागून हांव बोगसूंक तयार ना. हांव बोगसूंक तयार ना म्हज्या घरच्यांक. हांव बोगसूंक तयार ना म्हज्या शेजाऱ्यांक. आनी ही लिस्ट वाडत आहा. हांव बोगसोणें दिवंक म्हाका आगोड जाता आनी हांव बोगसोणें मागोंकूय सोदिना. आनी हांव तरी पूण म्हाका क्रिस्तांव म्हणटा. हांव संदान करपी मनीस न्हू. आनी जायतीं जाणां आमी ह्या भागांत पडटा. भावा भयणीनो, खरो जेजूचो पाटलावदार बोगसोणें दिता तसलो मनीस जावंक जाय. जेजून खूब म्हणलेलें आसा, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात. जाणें तुका दूख दिल्या, जाणें तुका त्रासान घातला, ज्या मनशान तुका फोंडान कसो घातला, ताका बोगसोणें दियात. शिराप घालिनाकात. बोगसोण्याची मनशां. A follower of Jesus has to be a person of reconciled heart. दुसरी वस्त, जेजूचो नीज पाटलावदार, जेजूचो खरो पाटलावदार, ताका तांक आसोंक जायो कुडीच्यो मौजा कुशीक दवरूंक, कुडीच्यो वंडावण्यो थोड्यो कुशीक दवरूंक. A genuine follower of Christ, a disciple of Christ, should have the courage to give up comforts of life. Comforts of life. आयज आमकां जायत्या जाणांक कुडीचे उदीक आनी उदीक सोंपेपणां आमी सोदता. सोंपेपणां सोदता आनी आमची ही आशा, कम्फर्ट्स काबारूच जायना. कशें काबारूच जायना. स्वार्थी आशा आमच्या भितर रिगल्या. स्वार्थी आशा, ग्रीड, ग्रीड, स्वार्थी आशा आमचें जिवीत पिड्यार करता. जेवण हा म्हाका, न्हेसप हा म्हाका, गोरदार हा म्हाका, फामील हा म्हाका, पूण स्वार्थी आशा म्हजें जिवीत पिड्यार करता. स्वार्थी आशा म्हज्या फामिलीचें जिवीत पिड्यार करता. स्वार्थी आशा
म्हज्या आपोवणे पिड्यार कोत्ता. जेसू कुर्सार खेळायल्लो जेसू साद्या जिविताचो प्रतीक, साद्या दुर्बोळ जिविताक ताणें वेंग मारली. आनी आयज म्हजे कडेन इतलें आहा तरी पूण हांव अदीक आनी अदीक आशेचो. म्हजी आशा काबारूच जायना. खरो नीज जेजूचो पाटलावदार कुडीची सोंपेपणां सोडून दिवंक तयार आसता आनी दिवंक जाय. जेजून हेंच म्हटलेलें आसा, इफ यू आर नॉट रेडी, इफ यू आर नॉट रेडी टू लव मी more than everybody, all the other persons, if you are not ready to love me more than your father, mother, son, daughter, your family, you are not fit. You are not fit to be my disciple. उपास बरो कुर्साची वाटो बी कोत्तली आमी, पूण हाचे परस सगल्या परस अदीक जेजूचो मोग हांवें करूंक जाय. ही जेजू मागता आमचे लागीं, कुर्सार खेळायल्लो जेजू. आनी एक वोस भाव भयणीनो, एक तिसरी वोस जेजूच्या पाटलावदाराच्या जिवितान ताणें आपणावंक जाय ती म्हळ्यार पवित्र आत्मो. सगल्या वेळार पवित्र आत्म्याचो उजवाड, पवित्र आत्म्याची प्रेरणा आमी सगल्या वेळार घेवंक जाय आनी जिविताची वाटेन फुडें वचूंक जाय. A follower of Jesus has to be anointed by the Holy Spirit, has to be led by the Holy Spirit. आमी आमकांच विचार करूंक जावो, देवाचो आत्मो म्हाका चलयता काय, वखदो रागाचो आत्मो म्हाका धमकावन दवरता काय. देवाचो आत्मो म्हाका चलयता काय, वो घोडेक खबरो करपाच्यो, दुसऱ्यांच्यो खबरो करपाचो आत्मो, evil spirit of gossiping is dominating my life. Evil spirit of quarreling, evil spirit of alcoholism, evil spirit of pornography, evil spirit of lust, evil spirit of hatred, evil spirit of unforgiveness. हे खोटे आत्मे म्हजें जिवीत पिड्यार कोत्ता काय. भाव भयणीनो, हो प्राचीत काळ थोडेच दीस जाले आमी सुरू केला. ह्या फुडल्या दिसांनी अदीक आनी अदीक जेजूच्या आत्म्यान बोल्लोली मनशां, आत्म्या प्रमाणे चलतली मनशां जावया. भागवत पावलो अशें म्हणटलो, बी led by the Holy Spirit. Galatians 5:16. Be led by the Holy Spirit and you will not satisfy the desires of your body. देवाच्या आत्म्या प्रमाणे तुजें जिवीत चलय आनी कुडीच्यो वंडावण्यो फाटल्यान वेचूं न्हय. देवाचो परतून परतून आमी देवाच्या आत्म्याक उलो मारूंक जावो. भाव भयणीनो, बार्तिमेउस कुड्डो आसलो, तेजी नदर पिड्यार जाल्ली. म्हजीय नदर घोडेक पिड्यार जाल्या. आय एम ऑल्सो सफरींग फ्रॉम ब्लायंडनेस. आय एम ऑल्सो सफरींग फ्रॉम ब्लायंडनेस, स्पिरिच्युअल ब्लायंडनेस. स्पिरिच्युअल ब्लायंड, उत्मीक कुड्ड्यापणान हांव आसा. हांव उत्मीक कुड्ड्यापणान आसा देखून हांव बोगसूंक तयार ना. म्हाका दिसता हांव कोत्ता तें सारकें. हांव उत्मीक कुड्ड्यापणान आसा देखून हांव रोखडोच चावता. उत्मीक कुड्ड्यापणान आसा देखून हांव रागान रावता. हांव म्हज्या जिविताक विस्वाशी ना. हांव उत्मीक कुड्ड्यापणान आसा. देवाचो आत्मो म्हाका चलयना देखून हांव म्हज्या आपोवण्यांक विस्वाशी ना. आय एम नॉट फेथफूल टू माय लायफ. आय एम नॉट फेथफूल टू माय वोकेशन. द रिजन इज आय एम इन डार्कनेस, स्पिरिच्युअल डार्कनेस. आय फील I am okay. Nothing wrong with me. Why I have to change? Why I have to change? भाव भयणीनो, मनशांनी आपलें जिवीत बदलूंक, मनशांनी आपलें जिवीत बदलूंक, जेजूक आपल्या जिविताचो माज करूंक देवान जुआंव बातिस्ताक धाडलो मन बदलण्याचें स्नान दिवपाक. जुआंव बातिस्ताक धाडलो, ताका तयार केलो. जेजूनी आपल्या सगळ्या जिवितांत हें मागलें, हांव बक्षितां.
हांव तुजेर फॉर्मोण मारिना, परतून पातक करिना कांय. डोंट सीन अगेन. हांव तुजेर फॉर्मोण मारिना. कसलो तरी एक नवो निच्यो घे, जातूंतल्यान तुजें जिवीत बदलतलें, तुज्या जिविताक नवो आकार येतलो. इसायास प्रवादी असो उद्गारलो, अशें ताणें मागणें केली. सर्वेस्वरा देवा तूं म्हजो बाप. सर्वेस्वरा देवा तूं म्हजो बाप. हांव माती, तूं कुंभार. You are the potter, I am the clay. Mold me. तुज्या हातांचो वावर हांव. I am the works of your hand. तुज्या हातांचो वावर हांव. म्हाका तुज्या हातान घे. म्हाका कोडय, म्हाका आकार दी, म्हाका मोल्ड मी, मेक मी न्यू. भाव भयणीनो, हीच उतरां आमी घेवया आनी त्याच उतरांतल्यान सायबा म्हाकाय सायबा म्हजें जिवीत बदल, म्हाका नवो मनीस कर म्हूण मागुया. उबी रावया, उबी रावया आनी गायन जाता ते भाशेन गावचें सगल्यांनी. आमी तें इंग्लीश भाशेंतल्यान आनी कोंकणी भाशेंतल्यानय गावतले. झेम येता जाल्यार तोळ्याचेर हात ओड, येना कांय, जो देव हा. कुडीच्या अस्कोतायेंचेर इल्लेशें जैतलो. Change my heart, O Lord. Change my heart, O Lord. Bodol kalis moche. Bodol kalis moche. Tu mozo kumbar. हांव ती माती मोडून गोड म्हाका हेच मागता सायबा बदल काळीज म्हजें कोर म्हाका नवो बदल काळीज म्हजें जावं तुजे सारको Change my heart, O Lord. Change my heart, O Lord. Make it ever true. Make it ever true. Change my heart, O Lord. Change my heart, O Lord. May I be like you. May
I be like you. One last time. Change my heart, O Lord. Change my heart, O Lord. Make it ever true. Make it ever true. Change my heart, O Lord. Change my heart, O Lord. May I be like you. May I be like you. जेजूचो आशीर्वाद घेवंक तयार जावया. संस्कारांतल्या व्हडल्या साश्टांनी मान करता. सोडून दिवं आपल्यो रिती, सेवा दोन नवो दवरता. सोयीमाचे विशय आमचे कुस्पताक करता निर्वाणो आमचो बाबा. सोयीमाचे विशय दिना प्रितीच्या बापाक आमच्या. सोय दिवं पुताक ताच्या मुरगोडून काळजांत दवरना. वंदुया वगाडुया उपसोल्या ताचे मदलो. मोगाच्या पवित्र आत्म्या संसार काते पडा. मान दिवया सासना सासना. Amen. तुवें तांकां सोर्गीचो उंडो दिलोय. सगल्या स्वादाचो उडो तो. प्रार्थया. देवा एका अजापाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मोरणाचो उगडास घडोवन दवरला. तर तुज्या मासा रोगताच्या गुटाची पवित्र गुटाची भक्ती करूं आनी ह्या वरवीं थांबोन आसतना तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तुजो जे येताय निराश वोट चलयताय सासणाच्या सासणा